येस सर. शनिवार 18 तारखेर कार्निवल फ्लोट्स परेड आसतली पडल्या ती सुरवात जातली 8 सोंपेरी काला अकॅडमी कडेन. तेज्या खातीर आमी एक ट्रॅफिक मॅनेजमेंट प्लॅन काडला, रूट प्लॅनिंग काडला, तो हांव तुमकां आतां दितलो. ते दिसा रामदेव बाबाचे पतंजली उद्योगाचे बी प्रोग्राम आसतले 18, 19 आनी 20 तारखेर. तेज्या खातीरूय बी आमी रूट काडलेलो आहा. ते 3 जाग्यांनी आसतले. मिरामार बीच हे सकाळी योग हे आसतले, मागीर सांजचे 18 तारखेर कैलाश खेराचो प्रोग्राम आसतलो. 19 तारखेर आनीकूय प्रोग्राम आसतले. 20 तारखेरूय प्रोग्राम आसतले. आनी बस ते बसीक आमी वेगळो हॉल्टिंग एरिया लोकांनी मिरामार उतरपाचे आनी मागीर बसीक तांकां ते लोक उतरून ते जाग्यार वतले. गाडयांकूय पार्किंग वेगळें केल्लें आहा. एसी कापालार केल्लें आहा. 3 प्लॅन केल्ले आहात. ट्रॅफिक रूट फॉर जनरल पब्लीक फंक्शन डे असो आहा. First clear about Carnival now first. Yeah. Now this is for Carnival only. म्हणजे रूट एक्सप्लेन कर न्ही सर. Yeah. रूट मातसो एक्सप्लेन कर न्ही कसो डायवर्जन केला तो. Traffic entering the city. त्या दिसा कार्निवल KTC बस स्टँडा कडेन तर सरपाचे. थंय मागीर सर्कल आहा, किंगफिशर सर्कल. पोंदा मागीर ओल्ड मांडवी ब्रिज आहा. एक सायडीन तो दिवजा सर्कल आहा. दिवजा सर्कला कडल्यान मागीर एक रोड आमी क्लोज केल्लो आहा. फाटल्याच्यान भितर येता मागीर तो भायल्यान आहा तो DB मार्गार तो बंद आसतलो. ह्यो ट्रेन चालू आसतले. आनी मागीर मल्टी पार्किंग आहा. असो आमी तो प्लॅन केल्लो आहा. तुमकां सर्क्युलेटूय करतले तो प्लॅन त्या दिसाचो. परेड ती 4 कशी स्टार्ट जातली. 8 पर्यंत वतली ती. कित्याक ते फ्लोट्स कितले आहाय ते आमकां अजून म्हायती ना. आउट गोईंग ट्रॅफिका हो रूट आहा त्या दिसा. भायर वता तो 18 जून रोड. मागीर थंयसून खोर्तींतल्यान मागीर खोर्तींतल्यान जुजे फाल्कांव रोड म्हणून आहा. ओल्ड सेक्रेटेरिएटा कडल्यान दिवजा सर्कल ओल्ड पाटो ब्रिज घेवन मागीर 18 जून रोड तो बाल भवना कडेन काला अकॅडमीचो रोड क्लोज आसतलो. हेवटेन परत रोड क्लोज आसतलो. होय हांव तुमकां सर्क्युलेशनाक दितलो. ते फ्लोट आमी कितें केला ते फुटबॉल ग्रावंडार मागीर लास्ट ते सोंपोवपाक. कित्याक जेन्ना लोक डिस्बस जातलो डिस्बस जावन मागीर ते फ्लोट सोडपाचे नाजाल्यार सगळे मॅस जातले. तेज्यात थंय मिरामार कैलाश खेराचो शो आसतलो त्या दिसा. आनी हो जनरल पब्लीक आहा. हो स्केच आमी केला तो. हिंगा 3 कडेन ते पतंजलीचे प्रोग्राम दाखयल्ले आहा. तीन जागे. म्हजो एक रिक्वेस्ट आहा की तुमी हे वायडली सर्क्युलेट करचे, कारण लोकांकूय त्रास जावचे न्हय म्हणून. जो लोक येता लोकांक पळोवपाक येता कैलाश खेर शोवाकूय वतलो तांकां त्रास जावचे न्हय. तांकां इन एडवान्स कळचें, म्हायती आसची म्हणून आमी हो आयज प्रेस कॉन्फरन्स घेवपाक येयला आनी तुमकां हे सर्क्युलेटरी प्रेस नोटूय दितलो. सर इतके व्हडले जे डिगिंग
चालू आहा पणजीन सगळे सीव्हीचें काम चालू आसा इतके व्हडले जेन्ना इव्हेंट घेता तेन्ना ते ट्राफिकाक कन्सर्न केल्ले तुमकां की डिगींग आसता सो डायवर्जन मेन्शन कर सगळे त्या बाबतीनूच आमी हांगा डायवर्शन हय पूण ते मॅनेज जातले की ते डिगींग केल्ल्या खुबशे रोड इंटरनल सगळे बंद आसा आमी आमचे कडेन जाता तितले प्रयत्न करतले मॅनेज करपाक वी कॅनॉट से वी कॅनॉट मॅनेज आमी सांगूंक शकत ना यू कॅनॉट मॅनेज म्हणून सांगलें यू आर इनएफिशियंट म्हणटा पूण तुमी फाल्यां ती वन वे बीन आहा पळय ती ओपन करपाचें अशें थरयलां वन वे खातीर वन वे आहा पळय ज्यो पणजे इफ रिक्वायर्ड वी विल टेक whenever the requirement is done, we require it, we will get it open. हें जालें समज हें जाता आमी कशें कलेक्टराकूय सांगलेलें आहा गरज पडल्यार ते वन वे आहा ती ओपन करची पडटली म्हणून Sir, we all can manage it at one side. त्या दिसा इतले लोक जातात दोन इव्हेंट्स हा म्हणल्यार लोक तुमचे मॅनेजमेंट खंयच्या हाडटले बिकॉज कितें जाता खड्डे वड्डे जाले स्मार्ट सादें सोपी गजाल आसता तुमी 18 जून रोडचो भायर वचता म्हणला पळय आनी तो फालकाव तुमच्या देवतो वयतलो पूण तो रोड दोन कडेन खणलेले आहा पयली गोश्ट दुसरी सायडीन ब्लॉक आसा सगळो टोटल लोक तिथे रस्त्यार येतलो हेंका चुकीचे खंय वचले जे कोण फोडला तांकां ते प्रश्न घालपाचे नो बट यू अग्री ते फोडला पण तुमकां काय त्रास जाता म्हणून आमकां त्रास जाता बट वी कॅनॉट से वी कॅनॉट मॅनेज दॅट इज वॉट आय एम टेलिंग यू पोलीस मॅनेज करणार म्हणून सगळं ट्रॅफिक पोलिसांचे We will make all our efforts to get it done. काय सांगलो जाता तितल्या प्रयत्न आमी करतले लोकांक त्रास जावचे न्हय म्हणून कार्निवल खूप डिसाइड करता आसतना तुमकां तुमची जॉईंट मीटिंग जाता न्ही विथ कलेक्टर यू हॅड व्हॉट वाज युअर सजेशन एट दॅट मीटिंग एट दॅट मीटिंग वी हॅड सजेस्टेड आमकां आश्वासन दिल्लें दॅट वी विल ट्राय टू फिनिश ऑल दीस वर्क्स बिफोर दॅट बिफोर कार्निवल which is not happened Which is not happened. anyway but was the discussion also held to have the previous route where it is much better say overall they are It was not too high. So there is a carnival committee, they decide. They they decided. decide See, earlier what you're saying is right. Earlier, some years back, 2 years back, there was a old Miramar, the Miramar the route was there. But eventually, it is carnival committee, they decide the route. पण तुम्ही ऑब्जेक्शन घेतलं नाही की We have attended one meeting. Our points we have put forth at that meeting. The rest is up to them. Sir, is it feasible to hold two events at one time? See, No, yes or no? that Because of this, I have told you that we will make our best efforts to ensure that people are not put to discomfort. No, that means साहेब if you say that एक it is- म्हणटा you are not sure. हे ज्या पद्दतीन आता पणजे घडला The event of सगळ्या yoga shibir is in the morning Money. and carnival is in the evening. Okay. Don't confuse. कैलाश खेळचा कार्यक्रम संध्याकाळी जायचा. That is on the evening at a particular time. Only one day. 90% of the carnival program will be completed. Guarantee सांगता येत नाही त्याच दिवशी त्याच वेळेस संपेल. 7:30 चा पण तेव्हा कार्यक्रम समजलं नाही तर तसं अरेंजमेंट एक्स्ट्रा करून ठेवलेलं आहे रिझर्व फोर्स मागितलेलं आहे प्लस पोलीस स्टेशनचे स्टाफ आहे इट विल बी मॅनेज सर पूण एवरी टाइम फॉर योगा कार्निवलला येणार ना ते आजच्या भागात पार्क करतील ना गाड्या मल्टी लेवल पार्किंग आहे प्लस केटीसी बस स्टँड आहे एव्हरीथिंग इज यू टू जस्ट देयर ऑन दॅट पेपर Sir, Everything is there on that. सर पूण एवरी टाइम कार्नवालाक जेन्ना गर्दी जाता पळय पूण अशे ट्रॅफिक जॅम जातात प्रत्येक फावटी पूण ह्या फावटी इतको डिगींग आसल्या कारणान आनी चड कंजेस्टेड जावचें ना अशें पडटा असू शकता बट आम्ही आमचो जाता तितलो प्रयत्न करतले people are not put to discomfort. जाता तिथं प्रयत्न म्हणून हरशीं तुमचे कडेन मॅनेज जातलें काय म्हणटा सर तुमच्या प्रयत्न म्हणजे पण असतले आणि स्पेसिफिक पॉइंट्स बिकॉज ते डिगिंग जाता ते फॉर्म्युला तुमचे स्पेसिफिक पॉइंट्स आजकाल सांगला इंटरनल जे बंद आहाय इफ नीड बी वी विल ओपन दॅट फॉर द ट्रॅफिक टू सो फ्लो मॅनेजमेंट तुम्ही आम्हाला सांगा मला लोकांना कॉम्पॅक्ट आहे तुमच्या पर्यंत तुम्ही हे प्लॅन इमर्जंट सिच्युएशन विल अराइज इफ देर इज अ ब्लॉकेज in short त्या disadvantage घुसलो जाल्यार तालाव तालाव बिझी असतले in कालावना short BB ground is given as a parking place
multi-level parking will be open. Open. KTC ground, KTC bus stand also parking will be Parking open. will be open. And we will somehow we will ensure that the traffic is moving smoothly. General. But there will be congestion that we are not denying whatever you are suggesting. We will make all our efforts to ते get. फ्री असेल ते पार्किंग कॉन्टेबल Who to be blamed for this? ते फ्री असेल Chargeable तर तुम्ही त्याका विचारचे पण ते सर तुम्ही फ्री करचे पडले ना ते सर तुम्ही ट्रॅफिक जर मॅनेज तुम्ही पार्किंग मेन्शन करताले मेन्शन केले हा ते तुम्ही आता एका मेयराक विचारपाचे ते फ्री असतले का म्हणून Who to be blamed for all this? You will try your best. But our issue you will have to guess who to blame. But always after congestion clear झाला तुमच्यात मागायला तुला तुम्ही जनरल मीटिंग त्यांना मानून हा, ते सगळं माहिती So you have only recommendatory role in the committee. You cannot tell them nothing more. We cannot. You only can recommend. We can put Which you did, conditions. is what Whether you they did. accept the Yeah. conditions, it is up to them. एक मिनिट आता जी ट्रॅफिकाची इतले सगळ्याक रस्ते घडल्या स्मार्ट सिटीचे हेजे अंतर्गत तुमचे परमिशन घेतला तेणी जे तुमचे हे घेतला अशे भाशेन हे घेतलं तुमचे कडे फोडटले काय घेतला काय म्हणटा कंडिशन सुद्धा घातलेले आहे ट्रॅफिक मार्शल घालचे म्हणून तिका फाटी एक इन्सिडेंट जाल्लो मेल्लो बी ट्रक पडलो थंय एक पेपरान घातले पुलिसाचेर देर वर नो पुलिसमॅन म्हणून एक्चुअली कॉन्ट्रॅक्टर हॅज टू पुट ट्रॅफिक मार्शल्स ओवर देयर इट इज हीज दिस थिंग इट इज देयर इन द वर्क ऑर्डर ऑल्सो and if there are no traffic marshals he can be blacklisted also which no one does अशा पद्धतीने किती जण काम करतात त्यांना तसे तुम्ही आश्विया एक ऍक्सिडेंट झालो नाहीये खोंडले केबल वॉर्निंग सायन्सही नाही तुम्ही नोटीस केले But का they have fine किती करणार सर? ते पण टेंडर घालता पळय तेका विचारपाचें No, तुम्ही त्याला warning signs ना काय ना तुम्ही action आम्ही रिपोर्ट धाडलेलो आहा पुलिसांनी रिपोर्ट देशच्या धाडलेलो बारीक मुलचान आपल्याला फाईन मागतात यांका फाईन किती करणार सर? पुलिसांनी रिपोर्ट धाडलेलो आसा इट इज फॉर दॅट कन्सर्न डिपार्टमेंट to take action. Police are, as per your law sir, traffic law sir. Listen, as per the law, Carnival police station has to book that contractor for negligence. Whether they have done, you should ask Carnival police or SP law. सर कितक्या blacklist करचे म्हणून blacklist No, listen. A letter has been made to the collector by the PI20 informing की जितके त्यांना कॉन्ट्रॅक्टर दिल्या पर्टिक्युलर टाइम पिरियड दिल्या टू द वर्क and that work is not done. We have mentioned it and we have submitted our report. Letters गेले आहे collector. How many contractors are there? As and how That- much NOCs were issued. We have made a report and submitted to the collector. So, but is there any fine from your side? If they have That not you followed have the collected. No. As far as traffic is concerned, traffic See, violations is road- concerned, is there any fine That from your does side? not, that There does is not, difference, sir. The Mr. contractor. Son, that Because does they have not, broken some laws, no sir. Contractor would that be does a not civil amount matter. to That traffic collector, they have to violation. decide. It is beyond our purview. Sir, कोई ट्रक पड़ो एकलो मेलो. Truck Okay, I think police station has taken action on that. I am not sure. But they Traffic were there. fine, huh? traffic का रोल ना No, जितो. there is nothing. It is Contractor meaning GSIDC or PWD has to penalize him. No? Penalize them. Blacklist or something. Yes. पण साहेब आता Question on Carnival again. माझा एकच सिंपल क्वेश्चन आसा जे पणजेचे रस्ते फोडल्यात रस्ते ते तुमचे परमिशन घेतल्या काय तुम्ही कशे भाशेन खंय खणटले ते तुमचे कडेन तेणी NOC घेतल्या काय म्हणटा तुमचे NOC आसा तेंका कंडिशन घातलेले आहे कलेक्टरा दिल्लो आहे कलेक्टर हॅज टू इम्प्लिमेंट time period. कितें दिल्लें टाइम आसा पिरियड दिल्लो हा तुका जाय जाल्यार तू कॉपी माग आमकां जी तेची पत्राक केला हय कलेक्टराची तेजेर क्लियर मेन्शन केल्लें आहा की डायव्हर्शन करचे हे करचे ते सायनेजीस घालच्यो ट्रॅफिक मार्शल घालचे ते सगळें बरयलेलें आसा ना खणचे पयलू तुमचे कडेन तेणी परमिशन घेतला काय म्हणटा हय ते परमिशनाक कंडिशनूय आसताय Sir, आणि एक issue किती आहे ना तो? Old ते कॅन्टीन राव काबार जावनी म्हाज्या हा, करू. यू डोंट डायवर्ट फ्रॉम दिस
मी तुझा प्रश्न असा whether permission is given by us to the collector before these contractors are given that contract to the work. ते ऍप्लिकेशन करतात, आमच्याकडे एनओसी कडे येतात, कन्सर्न पीआय विल गो इन्स्पेक्ट आणि ज्या ज्या जागेर करपाक शकतात आम्ही आमचो ओपिनियन कलेक्टराक ओपिनियन देता. इट इज फॉर द then they कलेक्टर decide to follow it or not to follow it. Can I ask one question? स्टाफला आता तुम्ही ज्यावेळी Employment स्कीम काढलेली आहे. Sir, तुम्ही ज्यावेळी परमिशन देता त्यावेळी एका ठिकाणचे parking आम्ही जागा- परमिशन देता. नाही नाही कंडिशन घालून देता त्यावेळी. आम्ही परमिशन देता. गिव्ह कमेंट्स. नाही पण कारवाई ट्रॅफिक पोलीस करतात. त्यावेळी आणि- एखादा रोड क्लोज होतो त्यावेळी तिथे पार्किंग जागा सुद्धा जाते, मग लोक त्याच्याऐवजी दुसऱ्या जागेवर लावतात, त्यावेळी ट्रॅफिक पोलीस येऊन तिथं कारवाई करतात. मग ते तुम्ही मॅनेज कसं करता? तिथं जागाच नाहीये parking ची. इंटरनल रोड जे आहे ना, इंटरनल रोड मध्ये आय थिंक सो ट्रॅफिक पोलीस आर व्हेरी लिनियंट टुवर्ड्स देम. ओनली आउटसाइड रोड वेअर देयर इज लाइक द कॅसिनो रोड यू नो तिकडे BD road big plan. ऑफ व्हेइकल्स गाडीची पार्किंग जातात. No, you can. I can give the challan issued to you. If I'm sure you Tourism department you- मध्ये by we can give you. We can give the figures and the amount and fines collected where no parking मध्ये आणि तिकडे casino कडे where the PI is active. As regard internal road, we are a bit lenient and we are ensuring that the challans are not issued because साहेब of the road. डेली गाडी उकलतात सोले भितर डिगिंग केल्ल्या रोडातल्यो. डिगिंग जे केल्या पळय थंयसर बायक बी लायल्ले उकलून लिफ्ट केल्ले. सर आणि एक विषय काय उकलून जाते कसे त्या रोडार कोण कोण रेसिडेंट्स आहे ते Only फोन for करतात. obstruction. आपले मागीर Old age couple people रावतात पळय ताका मेडिकल ट्रीटमेंट वचपाक जाय. So they are, if their pathway is blocked, then you have to We have clear the to. road. We cannot say that no road is blocked. You keep it in their house also now. HDFC बँक आहे त्याचे थंयसून फोन येता मागीर तेच्या फुडल्यान आनी एकटी बायल आहा ती फोन करता ते नो पार्किंग म्हणून मागीर उकून पडटा. ती रोकडीच मागीर हांगा थंय 100 नंबराक घालता बी सगळ्यांक घालता. ते दोज केसीस वी हॅव टू एक्ट. सर दुसरं एक issue People's जरा- carnival permission has been denied. It's not going to be held. शांतोमी आणि fontaines. Nothing has come to us. There is a letter saying that is not going to happen. Okay, तर but तुम्ही डिनाय केला ना आम्ही- ट्रॅफिकाक लागून आम्ही डिनायच करू म्हणून. शांतोमी आणि fontaines कार्निवल ते करू शकता. No, nothing is denied. What is the report? Work is going on. Where is the work going on? old income. PWD has started work there. Sewerage work. And if sewerage work is going, then how can you? सर ते तुमच्या नोंदणी काढून सोडता थिंगा समज तो काम चलता याचा व्हडलो हड्डो मारला आणि तिथून त्याच ओल्ड इन्कम टॅक्स ऑफिसा कडेन आणि त्याला सायडीकूच पडून जाल्यार तुम्ही ते काय ते इन्स्पेक्शन करू ना फाल्यां समज तो गाडी येते भितर पडत त्याच्या पासून ट्रक थिंगा आनी प्रॉब्लेम सो त्याचे इन्स्पेक्शन कित्याक करू ताका फायन I दिवपाक go जाय to work. Today you come with you. ते आमकां that was not informed to us. माझ्या बरोबर येतलो फायन ट्रॅफिक पोलीस जावचो पडलो ना सर. You are civilian. You are civilian. सर आम्ही हे फळे पळोवंक ना त्या सायडीच्यान येता आसतना सर. just one question to the SP traffic. I think you all had one meeting recently with the police, joint meeting about prevention of accidents. Because in the recent some days, there have been absolutely many deaths on road. What do you have to say about that? What is going wrong? The DGP has also apologized publicly, saying that he could not control. There are many factors for this. One is in Goa, people have can't respect for laws. Helmets, they don't strap the helmets. They only keep the helmets when they cross the police who are enforcing, they put it on. That is why we have instructed helmet without strap, you treat it as no helmet. In fact, today I had gone to the site of yesterday's accident. Because we were there standing and inspecting people coming without helmet, they were taking U-turns and going. There is always a possibility because it's a single lane. When you take a U-turn, you may hit oncoming traffic. But they are least bothered. Ultimately, you people would have blamed us, saying you all were there for enforcement. That is why they were taking U-turns. It would have again come to our doorstep. Challans, fines, penalties have increased. You start shouting when challans are issued.
they always in Goa, they like to take shortcuts. They do not go to the roundabout. For example, on NH66 at Verna, there are several openings which are illegal. They are not closed. Letters have gone, but for best reasons they are not closed. As per International Road Congress guidelines, between one opening, between dividers on a highway, there should be minimum distance of 500 meters to 1 kilometer. Here, if you go to see, there is one at that junction, then the other petrol pump, which actually is illegal. Again, you go, there is in between, then there is that Maharaja Hotel, there is another one, that is also illegal. For what reasons PWD has permitted those engineers, I do not know. So you have recommended for We have closure. recommended for closures, we have recommended for crash barriers, even the old bridge now, Konkani Zwari bridge. People coming from the ferry, they remove the barricades placed by us and they take the old bridge after 7 o'clock. There is always a possibility of It's a accident. blind turn. Yeah, it's a blind turn. सर एक Now, आम्ही त्यांना बरयलेले आहा क्रॅश बॅरियर्स घाल म्हणून. आता तो सीट चेंज झाला गावडे म्हणून झाला नॅशनल हायवे. दॅट इज पेंडिंग. रिमाइंडर गेल्ले आहे. एज ऑन डेट नो क्रॅश बॅरियर. आम्ही हे घातलेले आहे बॅरिकेड त्याचा आहे. लोक काढता साईडीक दवरता. But ऍक्सिडेंट incidentally, जाल्यार आमच्या दाराकडे येतली ती. See, but another thing, incidentally, public is- Verna is the zone where is a black spot, no? Where Yes. maximum accidents No. are. There are so many recommendations. आता सुद्धा डिस्कशन झाले Verna Industries Association असा. My own cousin is the secretary over there. He's got a unit there. See, and also the vehicle population has increased. We are not looking at it as Infrastructure is the same. In 2020, we had 14,57,631 vehicles approximately on the road. 2021 was 14,95,895. And now 22, it was 15,41,834 approximately. It has increased by 3.07%. So vehicle population is also increasing. Enforcement is going on. See, Traffic education plans also going these on. are the plans circulated by Verna Industries Association. There is one I can share you with. This is another one, but nothing has been acted upon. My cousin is the secretary there. You can contact him. His name is Pradeep DeCosta. Okay. So there is no His number is cooperation from the line departments. 9 There is no cooperation from the line departments who are responsible for it. You agree with the DGP saying that the road infrastructure is still. I perfectly agree with whatever DG Saib has said. He had got to apologize because he is not responsible for these accidents. But yet he has had the magnanimity and he has apologized, which he should not have. Because there are others who are responsible and the least responsible are we. For overall, if you see the accidents in Goa, you all conduct Panchanama and investigation is done. What are the important reasons you see? See, after the Panchanama is the work of the police station. Besides that, the traffic inspector goes there, he checks what is missing, he puts suggestions. Accordingly, we write to the various departments. Bushes have to be cut, crash barriers installed. It's a continuous process. It's a continuous process. Reminders go also. It is for them to implement. Mostly PWD and national If you highways. see our suggestions, if you see, are over 5,000 in the last 2 years. Only 20% has been implemented. 5,000. Only 20%. सर व्हेरी इम्पॉर्टंट हे वाढते ॲक्सिडेंटाची सत्र आतां वाडत आसा गोंयांत कितले लोक मरतात. 11 नोव्हेंबर 2022
ह्या दिसा मेनेजीस ब्रागादान जनसुनावणी जाल्ली तितूंक PWD मिनिस्टर आशिल्लो मुख्यमंत्री आशिल्ले बाकी तुमची ट्राफिकाचे SP हय सजेशन There was suggestion, interaction. हय इंटरनॅट लोकांचे सजेशन मागपाक We came here earlier. नोव्हेंबर न्ही, ऑक्टोबर असते. October. ऑक्टोबर हय सजेशन हय राव आनी तेन्ना 1 डिसेंबराच्यान सगळे हें इम्प्लिमेंटेशन करून तेजी हें लागू करतले म्हणल्यार आज मेरेन तेजी हें कितें जालें ती जनसुनावणी जाल्ली ती तेजे सगळे प्रपोजल काडले आहा लीड एजन्सीक गेल्ले आहा. लीड एजन्सी म्हणटा ती ट्रान्सपोर्ट डिपार्टमेंट. हय सुप्रीम कोर्टान एक कमिटी बी अपॉइंट केल्ली आहा, सुप्रीम कोर्ट कमिटी ऑन रोड सेफ्टी. तेंची फुडल्या म्हयन्याक विजीट आसतली गोंयांत. ते येतले भेट आसतली. जस्टीस सापळे म्हणून आहा तो चेअरमन ते कमिटीचो. तेची ऑब्जर्वेशन आसतली. 1 डिसेंबराच्यान इम्प्लिमेंट जातले म्हणलो ते कितें जालें आतां काय म्हणटा हो जाला तो आयज फेब्रुवारी पावले. हय मागीर त्याचे बद्दल तुका सगळे प्रश्न दिल्ले आहाय. रोड इन्फ्रास्ट्रक्चर इम्प्लिमेंटेशन खंय फाटीं उरलो सगळे गाडयांचो पॉप्युलेशन इवन रोड लायसन्सिंग सिस्टम आहा ते टायट करपाक जाय. सर भायर कितें आसता तुजे रिन्युवलाक येयलें लायसन्स स्पेशली कमर्शियल लायसन्स तुका परत टेस्ट दिवचे पडटा. हांगा ना तें. ही सगळी सर- सजेशन दिल्ली पळयात सर ती इम्प्लिमेंट केन्ना केन्ना जातली हय. इम्प्लिमेंट जायत ना ना ती लोक- suggestion. ना लोकांनी ते तेन्ना दिसा लोकांची suggestions दिल्ली. सर ते दिसा लोकांची मस्करी करपाक लागून लोकांक आपयलेले काय म्हणटा मेनेजीस ब्रागांच्यान लोकांची सजेशन आसलो हां त्या वेळार हांव नासलो. इट इज कंटिन्युअस प्रोसेस दॅट इज शेखर प्रभुदेसाय वॉज देयर It is continuous process. Suggestions, whatever was there, we have given our comments on that. सर गिवन टू होम सर It has been given to the lead agency. Okay. Lead agency is transport department. Sir. PWD, तेंचे PWD जे ट्रेनिंग करपाचे ते तेका दिल्ले आहा. आमचे is only enforcement. Only rule is enforcement and regulation. But तुम्ही बारीक ऑब्झर्व केल्यार न्ही बिफोर दिस न्यू जुवारी ब्रिज कमिंग इन कुठ्ठाळी कितले ब्लॉक जाताले कितले ऍक्सिडेंट जाताले. आफ्टर द ब्रिज केम तू थंय रावता. वेर इज द ट्रॅफिक ब्लॉकेट देर. नोबडी इज टॉकिंग अबाउट दॅट. How many accidents have occurred there? Very next to minus are होतात आम्ही. Minus are So होतात. basically infrastructure develop केल्यार accidents will become less. करेक्ट what you said. Another issue on that only. आता अटल सेतूच्या त्या कदंबा बायपास आपण ते चोट्टे त्या सायडीच्यान परवर वयताले फ्लायओव्हराचे. आता कितलो तेंपूच बरो भोंवना इन्फ्रास्ट्रक्चर कोत्ता रोखडेच त्याचे दामोर मारताय कितें तुम्ही ना नॉट यट पूण तुम्ही चालत तांकां वेरी आतां दाखयला हांवें. हा आतांच दाखयला हांवें. गोंयांत 3 ऍक्सिडेंट जाल्ले. कित्याक ते अटल सेतूचो पोंडा आहा पळय ते काम बंद जाला. ते 20 दिसांनी कोत्ता म्हण सांगलें. आतां 2 म्हयने जाले. 3रो म्हयनो जायत येयलो. तितून आमची फॉल्ट ना. LNT काडटा GSIDCचेर घालता. GSIDC तेजेर घालता. मागीर तो कॉन्ट्रॅक्टराचेर. कॉन्ट्रॅक्टराक हांवें विचारलें तो म्हणटा माय मिशनरी इज लायन आयडल फॉर लास्ट 2 वीक्स म्हणटा. हू इज रिस्पॉन्सिबल. सो कित्याक ट्रॅफिक जॅम जाता एक्सिडेंट जाता तुमचे ट्रॅफिक आमी कितें पुलीस तें बरोवन जातलें वी हॅड ऑब्जेक्टेड ऑल्सो. कोण करता कोणाची मिस्टेक सरकाराची. इट इज नॉट आवर वर्क टू गिव डेडलाइन. दे हॅड सेड 20 days. सो मिस्टेक कोणाची यू शुड आस्क GSIDC. सर वन मोर थिंग. SIDC चेअरमॅन सेम आस्क MD. सर वन मोर थिंग जे आता अटल सेतू हा पण तेजे ना सर लाईव्ह सर ते आता अटल सेतू आहा पळय अटल सेतूचे डेली आता रेग्युलरशे ऍक्सिडेंट जावपाक लागल्या. ते सो ते मॉनिटर करपाक खातीर रडार स्पीड रडार जातात पळय मोस्टली आर सेल्फ ऍक्सिडेंट. ती आता कोणाची रिस्पॉन्सिबिलिटी. एव्हरी रायडर एव्हरी पर्सन रायडिंग अ बाईक ड्रायव्हिंग अ कार तांची रिस्पॉन्सिबिलिटी. आमची जबाबदारी ती. आपण एक ट्रॅक आता 4 लेन 6 लेन करून दिल्या तरी सुद्धा ऍक्सिडेंट कित्याक लागून जातात. दुसरें there is no lane discipline in Goa. एन्फोर्समेंट ऑल्सो इज इन्क्रीज. Lane discipline ना. Right hand lane आहा ती is for speeding vehicles, overtaking vehicles. गोंया पयशी सगळे ते रायट hand चलयताय.
they have to keep the extreme left if they are slow. You observe. Chalan marpa गेल्यार pump मारतले. Again, you will hold police responsible. There is no lane discipline. म्हणून my suggestion is, whenever license comes for renewal, you subject them to test. He is not fit, you cancel his license. ओके थँक्यू. एक मिनटं तेजेर तुवें लीड एजन्सी दिल्या म्हणल्यार ती ह्या डिसेंबर 2022 1 तारखेच्यान इम्प्लिमेंट जातले अशें सीएमानी थंय सांगलेलें आनी हेणें सांगलें ते मागीर आतां फेब्रुवारी जालें केन्ना जातलें काय म्हणटा. थँक्यू. Any more questions? ना Pertaining to Carnival? थँक्यू. Pertaining to शिबीर? योग महाशिबिरीक 40 बस येवपाचे त्या खंय पाक जातले. Okay. Parking for? योग महाशिबिरीक 40 बस येवपाच्या त्या खंय पाक जातले. आणि पार्किंगचे सगळे स्लॉट्स Slots दिले. ओके. एव्हरीथिंग इज गिवन. टीबी ग्राउंड आसा, फायर सर्विस ग्राउंड, आदर्श, एव्हरीथिंग इज गिवन.